नमस्कार हांव कार्बिना बारबोसा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। शुक्रारा दीस सकाळीं मडगांवच्या रॉफनफोर्ड वाठारांत एका मोटाराक उजो पेटलो आनी आख्खे मोटार इबाडले। मोटारांतल्यान धुंवर येता म्हूण पळयतच मोटार चलोवपी मोटारांतलो पयलोच भायर सरलो देखून साल्वात जालो। फुडें पळयात। आपण रावतेल्या वाठारांत सुमारा बायली बोवाळ जाता देखून अंजुंच्या लोकांन आपणाचे अडचणीचेर आवाज उक्तायला। बुधवारा दीस अंजुना पुलीस स्टेशनात जमात जालेली तातूंत थंयच्या लोकांन उत्तरेचो SP आसा ताणें पावलां उबारची म्हणलोले। आवाजाचो वांकडो परिणाम आपणाच्या जिविताच्या हालचालीचेर जाता देखून त्या लोकांन आनीकूय कोर उपाय आनी अडचण सुटावी करूंक पावलां उबारची म्हूण मागणी केल्या। फुडें आयकात। फ्रॉम वागातोर स्मॉल वागातोर आमी खूब कंप्लेनां दिली वाज आयली कित्याक हे म्युजीक आमकांच न्हय आख्ख्या वाड्याक सोतायता। थोडे उलयता थोडे उलयना तर प्रॉब्लम कितें जाला भुरग्यांक इफेक्ट जाता। भुरग्यांक इस्कॉलाक वचोंक जायना उठपाक त्रास जाता। शिकतलो जाल्यार शिकोंक सकाळीं उठतात स्टडी करपाक जाल्यार सकाळीं फुडें फकत ते बूम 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 करून ते बेज आयकूं येता सो तांकां कॉन्सन्ट्रेशन म्युजीक स्टडीचेर जायना। सो आमी तेच सांगलां SPक तेच सांगलां भुरग्यांचो प्रॉब्लम। तर ताणें आमकां सांगलां की आपूण पळयता म्हणून मॅटर आपल्याक एप्लिकेशन दी आनी आय वील सी इनटू द मॅटर। सो आतां आमी आशा धरून आहा की तो कितें तरी आमकां हें करतलो म्हणून। SPक मेळोंक आयिल्ली लावड म्युजिकाक लागून ही लावड म्युजीक बियॉन्ड 10 o'clock अजून वाजता। कितली कंप्लेनां केली तरी पूण वाजत आसता म्हणून ताका सांगपाक आयली तूं मातशें एक्शन घे म्हणून ताजेर। SPन कितें सांगिल्लें आसा? ताणें सांगलां आमकां एप्लिकेशन दी आपूण ताजेर पळयता म्हणून एक्शन घेता म्हणून। नुस्तें घेवन येवपी गाडयांचे काडूंक जाय ताच्या परस अदीक दुडूक काडटात अशें म्हणटात देखून सावथ गोवा प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीच्या काला आसलेलो होलसेल फीश मार्केट लोकां खातीर भासाभासेचो विशय जाला। हे विशीं ब्रेस्तारा दीस सकाळीं होलसेलान नुस्तें विकप्यांचो एक जमो सावथ गोवा प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीच्या अधिकाऱ्यांक भेटून तातूंत तांणी लक्ष घालचें म्हूण सांगलें। दुडू एकठांय करूंक जांकां जबाबदारी दिल्या ते चड दुडू घेवन धंदेकारांक कशें लुटतात तें सांगलें। सायकलीन किरकोळ नुस्तें विकतात तांकां पर्यंत चड दुडू फारीक करूंक सांगतात हो विशय हाचे पयलीं वयत चल्लोलो। आनी आमचे इश्यू म्हणटा कितें आहा मार्केटाचें तुमी सदां जाणा एवरी टायम होलसेल फीश मार्केट आहा ती एक हॉट न्यूज आसता आनी तांकां कितें म्हणून लोक समजता खबर ना। जो कोण येता तो पयशे करपाक सोदता लूट लूट मार तांकां आनी कांयच ना। कशें करून पयशे काडपाचे लोक कशे धंदो करता कितें त्रास करता ते कांयच पळयना। पूण आतां आमचे इश्यू बी बारीक चालूच आहा आनी मार्केट ती केन्ना म्हाका दिसना सुदरतली म्हणून। ते कितें कितले जाण येयले कितले जाण गेले आतां आमी एक थोडे इश्यू चालू आहा। आमचे मेन म्हणल्यार ते गाडीचे चार्जीस घेतात ते आमचे मेन इश्यू ते एक्झॉर्बंट चार्जीस म्हणल्यार थोडा मेळटा तशे चार्जीस घेतात। आतां ते आतां कोण पळय आहा एट प्रेझेंट तो कितें करता व्हडले गाडी येयले दिश्टी पडले मेळटा ते पयशे काडटात आनी एक्चुअली ते म्हाका दिसता कितें PDA कितें पयशे दिता ते कांय खबर ना आनी इरेग्युलरिटी पयशाची हिशोबूच ना कांय तिंगा आनी मेळटा ते पयशे ते कलेक्शन करून सोडटात। आतां आमी ते मेन म्हणटा ताका मेंबर सेक्रेटरी मेळ्ळा आनी आमची ते मार्केटान चल्ला पळय ते ताका आनी परतून आमी हें केलां की बाबा तूं मातशें लक्ष घाल तितून आनी ते मातशें कोण कॉन्ट्रॅक्टर कोणाय आज कितलेशे कॉन्ट्रॅक्ट चेंज जाले एवरी टायम ते येता आनी डिफरंट रेट ते चार्ज करीत वयता। पूण तो आतां तेणें आमकां एश्युअर केला की मॅटर आतां तेजें 19th ऑफ दीस मंथ देर इज अ मिटींग आनी त्या मिटिंगान तो घालून ते आमचे पॉयंट्स कितें आहा ते सॉर्ट आउट करतलो आनी एट प्रेझेंट तो म्हणटा आमचे आमी पूण ताका क्लियरली सांगला की आमचे ते एज पर रूल्स आमी हेवी व्हेकल्साक 500 रुपया दितले पर आवर 4 व्हिलर्साक 300 अशें करून आमचे रूल्स आहा
एक्चुअली तो आतां कितें करता सद्याक आतां मेळटा ते पयशे 1000 रुपया पर आवर पर हेवी व्हेकल्स काडटा. तुमच्या भुरग्यांक पळोवन व्हेलां वो ते पुलिशेन आसा आनी तांकां सोडलोली वो सुरक्षीत दवरलेली जाय जाल्यार उमकेच दुडू फारीक कर अशें फटोवपाचें फोन करून सायबर क्रिमिनल आसात ते भुरग्याच्या हुस्क्या बोरीत आवय बापायक सोतावंक लागल्यात. असल्या फटोवपाच्या गोणगोळ्यान बोडी पडना जावंक चतूर रावचे म्हूण सायबर क्रायमाचो SP राहुल गुप्तान सांगलें. फोनाचेर खूब अशे केसीस जाला आनी रिपोर्टेड अशे थोडे आमकां रिपोर्ट जाला थोडे रिपोर्ट अनरिपोर्टेड आसा. आमी दुसरे सोशल मिडियाचेर कळटा की कोणाचो इलेक्ट्रिसिटी बील कट जावपाचें आसा, मागीर आनी कोणाचो समज कितें लॉटरी लागला अशें करून खूब स्कॅम करता. कोणाचो भुरगो एक्सिडेंट जाला आनी ताका पयशे दिवपा जाय अशें करून तेंच्यांनी अशे खूब केसीस रिसंट आमी आयकून येता. प्लस एट द सेम टायम सोशल मिडियाचेर डेरोगेटरी मेसेजीस बी वयता लोकांचे एगेन्स्ट पर्टिक्युलर रिलीजन ऑर एनी अदर रिलीजन. सो हितूनय अननेसेसरी इश्यूज करता लोक. सो तेंच्यांनी एक स्टॉप करपाचें. पयलीं दे शूड बिलीव इन पुलीस. तुमकां समज अशें कितें दिसता दॅट एटलीस्ट यू कॉल पुलीस ऑर यू विजीट पुलीस स्टेशन एंड फर्स्ट गीव युअर इन्फॉर्मेशन की अशें जालां इन्सिडंट, आमी हितून कितें करूया, हाव टू गो अबाउट इट. आमी तुमकां गायड करता अकॉर्डिंगली. आमचे कडेन आमचे सायबर क्रायम आसा, आमचो एक क्रायम पुलीस स्टेशन आसा. सो हितून आमी वर्कआवट करता. सो हितून वर्कआवट करून तुमी समज अननेसेसरी पॅनीक जावन कोणाक पयशे ऑर कोणाक ट्रान्सफर करपाचे भानगडीक पडूं नाका. बिलीव अस आनी आमी सगळ्यांक हेल्प करपाक आसा आनी वी वील गायड यू प्रॉपरली. सो तुमचे रिक्वेस्ट कितें पब्लिका? रिक्वेस्ट आसा पब्लिका की तुमी अननेसेसरी OTP और तुमचे पर्सनल डिटेल्स आसा ते सोशल मिडियाचेर शेअर करूं नाका. जाय तितकेच तुमी दिया. तुमी आतां सोशल मिडियाचेर घालता की आपूण आज हॉलिडे गेलो, आपूण अमके प्लेसीर गेलो, अमके फ्लायटीर वता, अमके टायमार देंवतलो, अमके हॉटेलान वतलो अशें तुमी पर्सनल डिटेल्स तुमी शेअर करता सोशल मिडियाचेर. तेजे स्कॅमस्टर फोन नंबर ते सगळो फायदो घेता तुमकां इमोशनल हे करून तुमकां तुमचे कडल्यान तुका ते स्कॅम करता आनी तुमचे कडल्यान ते पयशे काडटा. सो नेवर शेअर युअर OTP, नेवर शेअर युअर QR कोड, पेमेंट गेटवेज दिसांनी एक्स्ट्रीमली कॉशियस रावा आनी तुमी ते पेमेंट करता आसतना करा. आनी शेअरिंग ऑफ युअर पर्सनल डेटा ऑन सोशल मिडिया कॅन बी एक्स्ट्रीमली डेंजरस, कॅन लीड टू स्कॅम्स ऑन यू. उपेंद्र फॉर हेरल्ड TV. मांद्रेचे सीमेर मुखेल रस्त्याचे बाजून कचऱ्याच्यो राशी पडून आसात. ताचो घाणीचो वास येता. ताका लागून आराबोलच्या केपकारवाडा लावपी लोकांक बरीच अडचण जावंक लागल्या. देखून हो लोक बरोच रागान भरलेलो आसा. ही अडचण सुटावी करूंक कोर पावलां उबारची म्हूण तांणी अधिकाऱ्यांक विनंती केल्या. कायद्या आड थंय कचरो हाडून उडयतात ताचेर नदर दवरूंक थंय कॅमेरा घालपाची गरज आसा म्हूण सांगून थंयच्या लोकांक आपणाचो हुस्को उक्तायला. त्या भायर हो गुन्यांव आदारप्यांक कोर कास्त आनी दूड भरूंकूय लावचे म्हूण तांणी मागणी केल्या. फुडें आयकात. केप्यांत थंय सबण घाण जाल्ली आसा. शिवाय हरमलगांव ह्यो ट्युरिस्टांक फामाद आसा. ताका लागून हरमल गांवचा नांव जो आसा आतां बरबाद जाता. ताका लागून थंय गव्हर्मेंटान किंवा पंचायती कांय तरी कॅमेऱ्याची जर वेवस्था जाता तर ते कॅमेरे बसोवचे आनी जे कोण उडयतात तेंचेर वॉच दवरूचा आनी ते कॅमेऱ्यात उडयल्या उपरांत ते कोण उडयतात ते दिसतले आनी तेंचेर कठोर अशी कारवाई करची आनी आमचो गांव जो आसा तो सबंद क्लीन दवरपाक मदत करची अशी म्हाजी एक विनंती आसा. आनी समजा येदा कदाचित कोण तरी मेळ्ळो ते उडयतना जाल्यार ताका पंचायतीन भरपूर फायन घालची आनी ताका फायन घालूनय हेका दिवचो, पुलिशेक दिवचो अशी एक म्हाजी कळकळीची विनंती आसा. आनी आमचो गांव जो आसा तो क्लीन दवरपाचो. काना बेनावली पंचायत कपाच्या फुटबॉल टुर्नामेंटाच्या क्वॉर्टर फायनलान UC बेनावली पंगडान कार्बोना स्पोर्ट्स क्लबाची चोयत सोडली. खेळाचे सुरवातेक UC बेनावली पंगडान बरो खेळ केलो आनी तांणी आस्ते आस्ते खेळाचो ताबो घेतलो. खेळाच्या पयल्या 5 मिनटांत UC बेनावली पंगडाक गोल मारूंक जॉसवन कार्दोजो उदेशी किगन फेर्नांदीसाक सोयीक मेळ्ळो, पूण गोल मात जावंक ना. पूण उपरांत कार्बोना स्पोर्ट्स क्लबानूय
बरोच नेटाचो खेळ करून डेस्विन डायस आनी मॅवन ग्रेसिये साउदीची गोल मारूंक तयारी केली. हो खेळ बाणावली सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट फुटबॉलाच्या मैदानात जालो. ब्रेस्तारा दीस मादेल मोडगांव सांत आंतोनीचे परब समारोपून थंयच्या समुदायीन आपणाचो जीवाल बावाट आनी एकचाराचे मोन उक्तायले. ह्या परंपरीक आनी मानाच्या फेस्तान लागीं आनी पयस आसलेल्या सगल्या बाळत्यांक एकठांय हाडटूच तांणी आपणाच्या आवडीच्या सांत आंतोनीक मान दिलो. फुडें पळयात. सोर करता देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणाक आमी दादोश जाले. भाग्यवंत आंतोनीची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भोगतीन करून आनी मोगार आनी सुटसुटायेन आमच्या भावा भयणीच्या गरजाक पावूंक आमकां कृपा दी म्हणून मागता तुज्या पुताच्या रुचेर लागीं. देवा तुमकां भाग्यवंत सांत आंतोनीची मनूनीक परबी हांव दितां आनी ताच्या जिविता भाशेन तुमचें जिवीत जावं म्हूण मागता. तेच परी म्हजे खातीर मागलें देखून तुमकां परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांच म्हाका तुमच्या मागण्या दवरचो म्हूण मागता. सगल्यांक आनीक एकदां हॅपी फीस्ट आनी गॉड ब्लेस यू. थँक्यू. सर्वीस बोर तुमची सोबी आसूं आनी सोद बेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. भाग्यवंत सांत आंतोनीचे मजतीन भोक्तीपणाचे जिवीत जीव तुमकां धाडटा. सगळे तिनूय श्लोक आमी गायतले.
विरापाटान घडून हाडलेल्या 9A साइड फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान अक्षय स्पोर्ट्स क्लबान एकलेट फुटबॉल क्लबाचे 3-1 गोल मारून सेमीफायनलान प्रवेश केला. हो खेळ बुधवारा दीस कुर्तोरी सेंट एलेक्स इगोजीच्या मैदानात जालो. आयच्या खबरापत्रान इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.